चे डिमांड आशिल्ले तुमच्या थिंगा आहा पावर सारको आमचे थंय म्हणजे मॅक्सिमम 90% ज्यो पावर लायन्स आसात हाय टेन्शन ते सगळ्यो अंडरग्रावंड जाल्ल्यो आसात. आमचे हितून सबस्टेशन सालिगांव येता इट इज अप्रॉक्सिमेटली 350 crores. सो ताजो फायदो जो आसा वो सगळे म्हाका दिसता सालिगांवूच न्ही पूण पुराय बार्देजाक हेजो सगळो फायदो जातलो. ओके. आनी वॉट अबावट आतां बिलां वाडपाची आहा पळय तेजेर तूं सहमत आसा तितून? हें ना म्हणजे काल कितें आसा तुमकां सगळें एक्सप्लेन केलेलें आसा बट इवन देन लोकांचे अजुनूय फेरान कन्ज्युमराच्या हितून की सद्याक तरी इतले त्रास आतां आनी बिलां सगळें वाडी हेका कितें आसतलें काय जस्टिफिकेशन आसतलें बेश्टी बिलां अशें म्हणजे नांवाक लागून बिलां वाडोवप अशें ना सो कितें आसा सगळें जस्टिफिकेशन आसतलें आनी सगळ्यांक कन्सिडर करूनच जातलें हेका. आनी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें जें जालां तितून ते रस्ते हें जाल्या बद्दल अंडरग्रावंड केबलिंगाचे काल आमी तेच उलयलां की हँड्सफोर्थ केन्ना करता तेन्ना सायमल्टेनियसली PWDचे सुद्दां रिस्टोरेशन ऑर्डर जी आसा ही एक टायमार जावंक जाय म्हणजे एक्सकवेशन जाता तेन्ना रिस्टोरेशनाची ऑर्डर जावपाक जाय. नाजाल्यार कितें जाता हें जाता एक्सकवेशन जाता आनी रिस्टोरेशन करूंक टायम लागता आनी मागीर सगळे रोड आनी सगळे मनसुनान वाट लागता रोडांची म्हणटा पळय तशी. सो हँड्सफोर्थ जर अशें कितें कामां आसात जाल्यार काल आमी डिमांडाकूय मागलेली आसा की बोथ द ऑर्डर्स शूड बी एक टायमार दोनी वर्क ऑर्डर हेजी एक्सकवेशनाची लेईंग ऑफ केबल आनी वर्क ऑर्डर रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स. सो वेदर इट इज पावर डिपार्टमेंट ऑफ PWD ते त्रास करता ते तुका आयकोच्या पडटा मागीर बोलते उलयता. शूड बी कोऑर्डिनेशन बिटवीन ऑल द डिपार्टमेंट्स. काल एक लायट पेटना म्हणून हांव जे Coordination ना. एक घेवन हांव उलयतालो तेन्ना म्हाका सांगपाक लागलो की PWDन ती लायट हें फोडल्या म्हणून खणटाले पळय तेन्ना केबल्स आसता ते. सो फायनली कितें दोनूय डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आनी 2 वर्सां जालें ते रिस्टोर जावंक नाशिल्लें पूण ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान सांगलें की ताबडतोब ते करून दिता म्हणून. सो हे कोत्ता आनी मागीर तुका लोकां कडच्यान दुसऱ्या कडच्यान आयकोच्या पडटा ते उलयता. सर दुसरो इशू आसा की स्ट्रीट लायट्स पेटना सांगोळडा रोड आसा स्ट्रीट लायट्स कालच्या डिमांडान मागला सेम हांव इशू सांगता पळय तोच आनी तो अंडरग्रावंड केबलिंग जे जाला तो पंक्चर जाल्लो आशिल्लो तेन्ना ताका लागून स्ट्रीट लायट पेटना. तो काल 3 कडल्यो मेजर आमच्यो NH66 हायवे आसा सर्वीस रोड आनी सालिगांव जंक्शन ह्यो तिनूय म्हाका अश्युअर केलेले आसा. साईबाबा टेंपल ते एश्युअर केलेलें जाता बाब कित्याक जाता जाता कशें आसा अश्युअर केलें म्हणून आमचें कर्तव्य आसता की फॉलोअप करपाचें. अश्युअर केलें म्हणून ओग्गी बसा जालें तें कामां जायना पूण अशें जर फॉलोअप करी जाल्यार डेफिनेटली जाता. थोडे आमदार अशें जाता एश्युअर करता आनी ते फॉलो करना. थोडे आमदार दिसता